our Anna Gracious, social activist. पोलीस फते राव सीएमांक विचारूंक सोदता तुका कसली धाडस जाली रे परमिशन दिलेले ते रिवोक करपाक काकणां घातल्या रे हातीक ओ लोकांक भियेलो रे तूं आरे आमी इतले लोकांक घेवन येवंक सोदी मरे तुज्या गांवान आमी येवंक सोदी आमचे प्रोटेस्ट आमची आवय म्हादेवाक वाचूंक जाल्यार तूं भियेलो इतल्यानूच भियेलो तूं डेल्ली गेल्लो मरे सॉल्व करूंक प्रोब्लम कितें जालें थिंगा दोळे पानां बांदूंक सोदता रे गोंयकाराच्या गोंयकार उगी रावचे ना इत पानां बांदल्या ती पुरो आमी तुका वॉर्निंग दिता एक फावट गोंयकार उठत ते बच्चे ना आनी तुजी कदेल सांबाळपाक लागोन तूं म्हादय नदी विकता रे तुवें म्हादय विकली मरे आमची आवयक विकली मरे म्हादय म्हाजी आवय म्हादेव म्हाजी आवय करतालो मरे तूं आतां खंय गेलो रे तूं पोटलो मेवलो रे कर्नाटकाचो ओ कितें करता रे आमी मरे सांगता तुका भिवपाची गरज आतां तुका आसा गोंयकारांक न्हू तुजी कदेल तुका दाखयल्या बगर आमी रावची ना तुका आनीक एक कदेल न्हू तुका परत मेळची ना आमी ही चळवळ फुडें वचत रावतली आनी आमी म्हादेव आमची करूनच घेतली आमी गोंयकार उगी बसले म्हण सजमनाका आनी तुजे ते रिवोक केला म्हणून आमी उगी बसचे ना आमी फुडें चलोनच वयतले आड टू द पुलीस पावर आड कितें करतलो तूं मारतलो जेलीन घालतलो फुकट मेवतले थिंगा फुकट जेवंक खावंक मेवतले बीन बाडाका खोला सीएम आतां भिवपाची गरज तुका आसा गोंयकारांक न्हू आमी सगळीं येतली आनी तुज्या दारा कडेन बसतली पळय तूं पळय म्हाज्या सारकी बाउंड्री बांदून दो तुजी कॉन्स्टिट्युएंसी हांची आमी प्रोटेस्ट चालू दवरतलेच आनी दवरतलेच आमी भिवपाची ना तुका आनी हे रिवोक केला न्हू ते 10 फावटी चीत तुवें कित्याक पासत रिवोक केल्या ती तूं भियेलो.